सो कितें हेंचें फेदन तेंचें कितें आनू ही आतां तेंचीं घरां मामीच्या टायमार रजिस्टर आसली आनी रजिस्टर ती गोवोरमेंटानूच केलेली हायवे हें आतां हो प्लॅन दोन सर्वे नंबर आसा कळ्ळें न्हू बाबय हे न्हू मामीच्या टायमार रजिस्टर केलेली बाबय गोवोरमेंटान हेजो ओरिजिनल म्हाका कडेन आसा कळ्ळें न्हू हांवें सगळें ओरिजिनल दवरलेलें आसा म्हाका कडेन तेजे सगळीं घरां आतां आमी आसाय पय ह्या स्पॉटारा आतां कितें जालां हे न्हू रजिस्टर मामीन केलेले आसा कळ्ळें न्हू आतां कितें आसा म्युटेशनां आतां करूंक जाता ना न्हू कळ्ळें न्हू कितें आसा थोडीं केलेलीं आसा म्युटेशनां कळ्ळें न्हू थोडीं उरली आसा तीं आमी सांगलां आमकां मातशें ती पास करून दिवचें न्हू कित्याक आमी लिगली मागता आमी हेतून हें कांय ना अशें कितें इलिगल वा तशें कांय ना ही जी आमची रजिस्टर केलेली आसा